मंदिरा जमल्या भेटोंच्या बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेल नादा भक्ती उर्बेल माना मोगाळ बापूय तू आमचो आठय आधार तुझो विज्ञान वाराच्या लाभय सांगा तुझो सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोंच्या बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेल नादा भक्ती उर्बेल माना दयाळ बापूय तू आमचो काकुतीचो मेची शेळ्यांक राखचो जातू राखणो आमचो सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोंच्या बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेल नादा भक्ती उर्बेल माना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो ख्रिस्तातय भोवमोगाच्या भाव भयणीनो भाग्यवंत पियोक मान कर्ण ह्या अर्घा बलिदानांत वांटो घेवंक आमी हांगासर जमल्या आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमी जियोच्या समाजांत विविध तरांची हिंसा भरून गेल्या हाका मूळ कारण आमचो स्वार्थ आमचे ते असो राग हंकार मोसोर तर ह्या पवित्र युकरिस्तांत आमी वांटो घेता आसतना हें सर्व सांडून माया मोगाचे सीज जावच्याक देवाचे दयाळाय सर्वांत तें वांटून घेवची साधना जावच्याक त्याच बापाचो आदार आमी मागया आमच्या उतरां वरवीं करणे वरवीं हिंसेक आमी कारण जाल्यानंतर त्याच बापा लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षाणें आमी जण घेवया सांगाता म्हणवया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगेवन सदांच आमकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों आमेन काकुळट कर सोम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोम्या काकुळट कर सोम्या काकुळट कर प्रार्थुया सर पदवेदारांनी ससनांच्या देवा तुझे दैवी कृपेन तुझ्या याजाका सांपियोग तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या घायांनी नेटवून ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरांत भागीदार केलोय
अशें ताच्या मिसावांद्वारी तुज्या अगणित मोगाची दयामाय आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावूंक आनी संतोशान ताचे महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक. म्हणण्यांच्या पुस्तकांतले वाचप. उपकार करूंक तुका तांक आसा जाल्यार जाका ताची गरज आसा ताका तो करिनासतना रावनाका. तुजे कडेन कांय आसा जाल्यार तुज्या पेल्याक म्हणनाका वोस आनी परतून ये, फाल्यां हांव तुका दितलो. तुजे कडेन शांतीन जियेतल्या तुज्या पेल्याक पास मांडिनाका. तुका कांयच वायट करूंक ना त्या मनशा कडेन कारण नासता झगडूंक वचनाका. जुलूम करतल्या मनशाचो मुसोर करिनाका. ताच्या पावलांनी तूं चलनाका. कित्याक सर्वेस्पर नश्ट्यांक कांटाळटा पूण नितिमंतांक ताची इश्टागात लागता. नश्ट्यांच्या घराचेर सर्वेस्पराचो शिराप पडटा पूण नितिवंताच्या निवासाचेर तो आशिर्वाद घालता. केबडायो करतल्यांच्यो तोय केबडायो करता पूण कालत्यांक तो कुरपा लाभयता. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. तंबान बिडार करूंक कोणाक मेळा. सर्वेस्परा तुज्या पवित्रार वस्ती करूंक कोणाक फावो जाय. सर्वेस्परा तुज्या तंबान बिडार करूंक कोणाक मेळा. सर्वेस्परा तुज्या पवित्र दोंगरार वस्ती करूंक कोणाक फावो जाय. सर्वेस्परा तुज्या तंबान बिडार करूंक कोणाक मेळा. सर्वेस्परा तुज्या पवित्र दोंगरार वस्ती करूंक कोणाक फावो जाय. सर्वेस्परा तुज्या तंबान बिडार करूंक कोणाक मेळा. सर्वेस्परा तुज्या पवित्र दोंगरार वस्ती करूंक कोणाक फावो जाय. सर्वेस्परा हालेलुया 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 हालेलुया. दिसो आयसो आनंदाचो आमकां सर्वांक संतोष
साडसो सोम्या देवा करसून गावसो उपकाराचो नरगांचो हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता थंयसो मुखार चलत वेता जेजून सुंक्या काट्यार बसून आसलेल्या मातयेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हणलें, ये म्हज्या फाटल्यान. मातयेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसोन आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या सिसां सवय पंक्तीर बसले. हे फारिजेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसां लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारांनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचें उतर हें. आनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता थंय भोव मोगाच्या भाव भयणीनो, कालच्या दिसा सकाळी पाकिस्तानाच्या आतंकवादींनी भारताच्या सेना केंद्राचेर धाड घालन 20 जण या ताच्या 61 जण मरण पावले. आदल्या हप्त्यांत सुप्रीम कोर्टान दिल्ल्या तीर्पा निमती कावेरी उदाक तमिळनाडा सडच्या विशीं सुप्रीम कोर्टान सूख तीर्प दिला. तें कर्नाटकाच्यांक पसंत जावंक ना देखून उदाक तांकां सोडून वचो म्हणल्या इराद्यान तांणी रॅली करता आसतना शंभरांनी तमिळनाडाची वाहनां उज्यांत लासून घालीं. अरसीकेरे म्हणल्या लागीं बेंगलोरांत एका तरणाट्याक सुरयेन तोपून तोपून ताका लगाड काडलें. DYSP गणपतीची खून जाली. उडपींत भास्कर शेट्टीक ताच्याच बायलेन आनी पुतान लगाड काडलें. स्वार्थ आनी हंकारा वरवीं अधिकारा खातीर इश्टाक लगाड काडटा. पयशां खातीर पतीण भुरगीं मेळोवन घोवाक लगाड काडटात. पियोवण्याच्या आमालार दादलो बायलेचेर जुलूम करता. आस्ती खातीर बाबावा मदें भयण्या मदें कुटुंबाच्या सांद्या मदें कितलीशीं झगडीं. तकली थिरार नासतना बापय या आवय एकामेका उलोवची तीं बुरशीं उतरां, एकामेका दिवचे ते गाळी. भुरग्यांतय तांचें क्रूर वर्तन, गाळी मार, इस्कॉलांत टिचरां जावंक पुरो. अशें आमी जियोच्या सगळ्या परिसरांत हिंसा भरून गेल्या. ही हिंसा फकत म्हज्या आनी तुज्या ह्या काळार मात्र न्हय. पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता आसतना संवसाराच्या आरंभारस कायन आनी आबेल सर्वेश्वर देवाक बली भेटोवंक गेल्ल्या वेळार सर्वेश्वरान आबेलाची बली स्विकार केली म्हणून कायनाक कळ्ळेंच स्वार्थ हंकारान भरिल्लो कायन आपल्या भावा आबेलाची खून करता. आनी सगळ्या आमच्या सडवणेच्या चरित्रांत आमी पळयलें जाल्यार असली हिंसा जायती चलोवन आयला. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या काळार सयत असली हिंसा भरोवन आसली. प्रत्येक तरान रोमाचे अधिकारी जुदेवांचेर इस्रायलकारांचेर
तांचो अधिकार चलयतले, तांकां गुलामा परी चलयतले. क्रिस्त ह्या हिंसेक बली जालो आनी बलयेक चडोवंक वरच्या एका बोकऱ्या बरी ताणें जीव अर्पूंक सयत ताका तांणी व्हेलें. असली एक हिंसेन भरली परिस्थिती संवसाराच्या आरंभातावन आज पर्यंत ती चलोन आसा. आनी आज आमी सांत पाद्रे पियोक मान करून ताच्या नव्यानाच्या दिसा हांगासर जमलेली सोम्याची काकलूत जावन आसा बरवसो ह्या हिंसेंत भरिल्ल्या संवसारांत. आमच्या समाजेंत, आमच्या परिसरांत, ह्या संवसारांत निजायकी हिंसा आसा गी. ह्या सवालाक जाप दोनी ना आनी वय. आमचे परिसर, आमची समाज एक काल्पनीक संगत, अब्स्ट्रॅक्ट इश्यू म्हण काण घेतल्यार थंयसर हिंसा ना. पूण हे समाज, आमचो संवसार मनशांनी भरिल्लो समाज, मनशांनी भरिल्लो संवसार म्हूण आमी वळखून घेतल्यार खंयसर मनीस आसा, थंयसर हिंसा आसा. पूण निजायकी खंयसर मनीस आसा, थंयसर हिंसा आसा गी. खंयसर मनीस आसा, थंयसर हिंसा आसा गी. खंडीत जावन ना. मनीस आसल्या लागीं हिंसा आसूंक खंयचोच कारण ना. कित्याक देवान मनशाक आपल्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो करून रचला. देवा थंय हिंसा ना. देवा थंय आसा फकत मोग, बोगसणें, दयाळाय, काकुळट, बरेंपण. तर देवान मनशा ताच्याच सारक्याचो, ताच्याच स्वरुपाचो करून रचला जाल्यार मनीस आसल्या लागीं हिंसा आसूंक साध्यत ना. तर आमी जियोच्या समाजांत मनशा मदें हिंसा कित्याक? कित्याक म्हणल्यार मनीस मनीस जावन जियेना. मनीस एक मनजात जावंक पावल्या. उगडापणाच्या पुस्तकांत 13व्या अध्यायांत आमी एक विचित्र मनजातीक पळयता. तेन्ना एक मनजात दर्यांतावन वयर सरता ती हांवें देखली. तिका 10 सिंगां आनी 7 तकल्यो आसल्यो. हांवें पळयल्ली ती मनजात एक बल्प्या बरी आसली. तिचे पांय आश्वेलाच्या पांया सारके आनी तिचें तोंड सिंहाच्या तोंडा सारकें. असली मनजात खंय तरी पळयल्या गी. ताचें तोंड एक सारकें, ताची तकली एक तर, ताचे पांय आनी एक तर अशी असली मनजात तुमचे मदें कोणेंय पळयला गी? वय्या ना, कोणेंच पळोवंक ना. सर्वेश्वरा, तुमचे मुखार सांगासर रावून आसा ती मनजात. तुमचे मुखार सांगासर उबी आसा ती मनजात. आतां तुमच्या लागीं उलोवन आसा ती मनजात. आमच्या मनशा थंय हर एका मनजातीचो स्वभाव बरोवन गेला. आनी कोणा लागीं चड आनी चड मनजातीचो स्वभाव आसा गी, ती मनशां असलींच विद्रूप मनजात जावंक पावता. एक घडी भर आमी थोडी मनजाती तांच्या विशीं समजोवंक प्रयत्न करया. जावंक पुरो आमच्या घरांत अशें तें माजार भोव अपुरबायेचें, मोगाचें. कितून पर्यंत आमी ताचो मोग करून ताका पोशयता, तितून पर्यंत तें आमचे लागीं सुरता. पूण माजराचो नीज गूण कळचे जाल्यार ताका एका कुडांत बंद करून, जनेलां बगलां सगळें बंद करून ताका मारूंक वचा. तुमी ताका खावंक जेवंक घालून व्हड केल्लें तें माजार जावंक पुरो, पूण ताका एका कुडांत पिचार केल्ल्या वेळार तें उडोवन तुमच्या गळ्याक घास घालून ग्रास येता. धनी म्हूण पळोवंक वचना. ह्या स्वभावाचे मनीस जायते आसात आमच्या स्वभावांत. कितून पर्यंत आमी तांकां मोग दाखयता, तांकां एटेन्शन दिता, तितून पर्यंत ते बऱ्यान आसतात. पूण एका घडयेक तांकां आमचे तान इल्लेशें पयस दवरल्यार ते माजरा बरी आमच्या विरोध ते उडतात.
आणि आज ऐकेल्ल्या वांजेलाच्या उतरांत फारिजेव आनी शास्त्री तांचे स्वभाव तेंच जावन आसले. जेजू क्रिस्तान तांचे थंय गमान दिवंक ना, तांकां एटेन्शन दिवंक, तांकां पयस दवरलें देखून ते जेजूचेर उपराडटात माजरां बरी. आमच्या घरांत पेटो आसा आनी पेट्याचो स्वभाव, ताका कितें राग आयलो कितेंय जालें एक फावटी तो भोंगता आनी उपरांत ताचे इतल्याक समाधानान तो आसता. ह्या स्वभावाचे व्यक्ती आमच्या समाजांत जायते आसात. राग आयल्यार कुठले मस्तू उलयतात या झगडतात, पूण उपरांत सगळें विसरून सादें जिवीत जिवन वेचे जायते जण आसात. हे पेट्याचो स्वभाव आशिल्ले व्यक्ती. साळ, पॉकेपायन, पयसतान तूं पळयता म्हणसर ती तुका वळखून घेता आनी ताचें सगळें आंग ते कांटे या ताचे थंय आसले ते भलयो ते नीटकन ते डान्स करता. पूण ताच्या लागीं वसा ताका आपडूंक गेल्यार ताचे ते भलयो ते सोडता आनी आमकां घायेता. ते असले स्वभावाचे व्यक्ती आमच्या समाजांत कितले आसात. पयसतान आमी तांकां पळयल्यार ते संतोशान आसात, पूण तांचे लागीं वचून तांच्या जिविता विशयी कितें समजूंक प्रयत्न केल्यार आमचेर उपराडचे. फारिजेव आनी शास्त्री त्याच कास्ताचे. जेजू क्रिस्तान तांच्या जिविता विशयी उलयल्ल्या वेळार ते जेजू विरोध उपराडतात. बोकरो आमच्या आंगाक घसटून घसटून आमच्या लागीं येवंक प्रयत्न करता. ताका कितलेंय मारून पयस दणोवंक प्रयत्न करा, तो आनी चड आमचे लागीं येवंक प्रयत्न करता. ह्या स्वभावाची जायतीं जाण आसात. आमकां कोणातान दूख मेळटा तांच्याच लागीं आमी चड आनी चड वेता आनी तांणी आमकां कितलें दूख दिल्यार तांकां सोंड रावंक जायना. मनोशास्त्रा प्रकार कोणा स्त्रियांचे दादले बेबदे आसात, पियेतात, तांचे स्त्रियो ह्या स्वभावाची जावन आसात. दादल्यांनी एक थापट दिल्ल्या शिवाय तांकां रातीक न्हीद येना म्हणटात. गेंडो या काडगमरागा ही मनजात ताची वाट दन चलता. रायनोसरस ताची वाट दन चलता आनी ती चलता आसतना ताचे वाटेर दुसरी खंयचीय मनजात आसूं या कोणूच आसूं ताका दुसरी वाट दन वचोंक गुत्तुना. ताजेर वाटेर आसल्यांक खोट घालून तांकां पयस उडोवनूच ताची वाट चलोवन वेता. आनी असले आमच्या समाजांत कितलेय जण आसात. प्रत्येक तरान अधिकाराक तानेल्ले मनीस, राजकीय फुडारी आमचे, तांच्या वाटेर दुसऱ्यांक येवंक सोडना. तांकां लगाड काडूनच ते मुखार अधिकाराक येता शिवाय ओके ह्या फावटी तो येवं दी आनी एक फावटी हांव अधिकाराक येतलो या म्हजी वाट हांव धरतलो, तली संवयच ना. सरप निवणें घालून तो बसता आनी ताका ताचीच म्हणली 5 चक्रां आसात, ह्या 5 सुत्तू आसात. ताचे थंय येवची मन जाते कोणी मनीस त्या 5व्या ताच्या सुत्तू ताच्या भायर आसा जाल्यार आनी त्या वेळार सरपाक काडलें जाल्यार तो उठोवन पयस वता. जर तर ताचे लागीं येवची मनीस ह्या मन जात 5वें सर्कल उतरोवन 4थ्या सर्कलाक आयलां जाल्यार सरप ताची तकली उखोल तो मनीस ह्या मन जात खंयच्या कुशीन वेता म्हणलें पळयता. जर तर सरपाक कळटा आसतना ह्या मनशाक सरप आसलें कळनासतना 4थी परिमिती ह्या सर्कल उतरोवन 3ऱ्या सर्कला भितर आयलें जाल्यार तो थंयतान आवाज दिता, कथा हिस्सिंग म्हणटात. ताणें एक सुचन दिवचें, हांव हांगासर आसा म्हजे लागीं येनाका तूं म्हणून. पूण मनीस ह्या मन जाताच्या लागीं वेची हाचें गमन करिनासतना दुसऱ्या सर्कलान म्हणजे ताच्या कुडीच्या लागीं वचून रावलो जाल्यार तो एक फावटी मारता आनी ताजे एक थेंबो वीक त्या मनशाच्या मनजातीच्या कुडींत धाडता. पूण ह्या मनीस ह्या मनजात खणी ताजे लागीं वेची 4थ्या बदल्या 5व्या म्हणजे त्या सरपाच्या आंगारच पांय दवरलो जाल्यार तो सरप सापता आनी ताचें पुरो वीक त्या मनशाच्या ह्या कोणें ताच्या आंगार पांय दवरला तांच्या कुडीक तो सोडता. ह्या स्वभावाचे मनीस जायते आसात आमच्या समाजांत. थोड्यांक दुसऱ्यांनी उपाद्र करता आसतना तांकां पयलें तांचे तान पयस रावंक प्रयत्न करतात. उपरांत ते आनकी चड उपाद्र दिता जाल्यार पळय म्हाका हें पसंद ना, म्हजे तान तूं पयस राव.
तें आयकनासतना आनी सड करता जाल्यार म्हणटात पळय जागृत इल्लें देंकणें दिवन या जोर करून सांगतात. तें आयकनातल्यार कांसुलां 2 वाजयतात. ह्या स्वभावाचे मनीस आसात. स्कांक म्हणली घणकुटी मनजात एक दक्षिण अमेरिकान पळोवंक मेळटा. ती पळोवंक सान्ये बरी पूण माजरां तितली व्हड आसा. जर तर कोणी एक मनीस रानांत त्या मनजाती भेटलो जाल्यार आमकां ताची वळख ना. ती इतलेंच करता, घुंवन रावता आनी आपली शेमटी एक पटी हालयता. आमकां बारीक अशी वळख नातली मनजातीन म्हाका बरो स्वागत केलो म्हणून. पूण एक अर्द घंटो वचून दी ताच्या शिमटेंत जावन एक पायपा भशेन बुराक आसा, तांतल्यान ती एका तरेचे द्रव्य लिक्वीड आमच्या आंगार ताणें स्प्रिंकल केला, सेंट मारल्या बरी. अर्ध्या घंटे उपरांत आमच्या कुडीर अशी घाण येता, तुमी खंयचेय साबू घालात, खंयचेय शॅम्पू घाला, ती घाण 3 म्हयने म्हणशीर आमच्या कुडीची वचना. देखून आमी कोणाच्या मुखार आयल्या जाल्यार ते तांचे नाक दामून धरतात. ह्या स्वभावाचे मनीस कितले आसात. आमकां मुखार बरें उलोवचें, तूं बारी बरो, तुवें बरें केलें तशें अशें म्हणून. उपरांत आमच्या फाटल्यान नाका जाल्लें उलोवचें, तो तसो तें तशें. आनी आमी ताणें मुखल्यान उलयता आसतना बारी खुशी जाली आमकां. पूण आमी समाजान भोंवता आसतना जायते जण नाक धरतात. हळेहळे पोर ताणें सांगलें पळय तस्सो तो तेंच तें. ह्या स्वभावाचें आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, असली हर एक मनजात ताची स्वभाव आमी सोदून काडून गेल्यार त्या मनजातीच्या स्वभावाचे जायते व्यक्ती आसात. आनी हे व्यक्ती आमचे तान खंयी पयस आसा. आमी एक मनजात म्हणटाना तो तें आमकां बोटां दाखोवंक लाभ. पूण आमच्याच जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार म्हजे थंय कितल्यो मनजाती आसात. आनी विद्रूप जाल्ले ते मनजाती सांगाता मेळटा आसतना कितें जाता? घर्शण जाता, एकामेका साबोन पडटात, झगड पडटात. आनी अशें आमच्या समाजांत हिंसा उदेता. आमी केदाळाक आमच्या जिविताचेर नदर घालून म्हजे थंय कसली मनजात आसा म्हूण समजून घेवन त्या मनजातीक म्हज्या जिवितांत हांव एक पासपोर्ट दिवन या विजा दिवन म्हज्या जिवितांत हांव भायर उडयलें जाल्यार हांव एक मनीस जाता. आनी केदाळाक हांव एक मनीस जाता. आनी आनेकलो मनीस ताच्या जिवितांतली मनजात भायर घालून घेवन तो मनीसान म्हाका भेटता आसतना आमच्या मदें झगडें जावंक कारणच ना. कित्याक तोय देवाच्या सारक्याच्यांनी स्वरुपाय आसो, हांवूय देवाच्या सारक्यांनी स्वरुपाय आसो. तर आमच्या मदें आमी मुखार मेळटा आसतना आमच्या मदें फकत मोग, दया, बरेंपण पासरतलें शिवाय झगडें हिंसेक कारण ना. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, भाग्यवंत पियो आज सांज जाल्यार ताच्या सगळ्या जिवितांत ताच्या जिणयांत असल्या ह्या मनजाती लागीं झुजोवन त्या मनजाती ताच्या जिवितांतलें भायर घालून खरो मनीस जावन उपरांत तो सांज जालो. आनी ताका मान करची. आमी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत म्हजे थंय कसली मनजात आसा आनी ह्या मनजाती वरवीं कितलो अपाय जाता म्हज्याच जिविताक, म्हज्या कुटुंबा जिविताक, म्हज्या समाजांत. कितून पर्यंत आमचे थंय असले मनजाती वस्ती करता, म्हणजे मनजातीचो स्वभाव आमचे थंय वस्ती करता, तितून पर्यंत आमच्या समाजांत हिंसा आसा. तर आमच्या ह्या समाजांत मोग, मैपास, दायळाय, बरेंपण, बोगसणें हें सर्व आसा जायचे जाल्यार, हिंसा नास जायचे जाल्यार हिंसेक कारण जावची ती मनजात आमचे तावन काडून भायर उडोवंक आसा. तर पाद्रे पियोक मान करूंक हांगासर जमलेली आमी आमच्या जिवितांतली असली मनजात काडून भायर उडोवया. खरे मनीस जावया. पियोची देख घेवन खरे सांज जावया. आमेन. स्वीकार कर म्हूण आमी दये
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावन दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेत्या सेवेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेव. बापा, तुज्या सेवका पियोच्या उगडास काडून आमी ही दानां तुका भेटयता. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरूंक पावो. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या सांता भक्ता सवय तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्यांचो मुकुट. तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणयेद्वारी तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय आनी तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भावा भयणी थंय एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी संता भक्तां संगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें कीर्तन एकाच तळ्यान गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान, तुज्या वैभवान. सर्गी तुकांचर, सर्गी तुकांचर, सर्गी तुकांचर. सर्वेस्वराचे नावी येता ताकाच जय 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 जय. सर्गी तुकांचर, सर्गी तुकांचर, सर्गी तुकांचर. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस स्मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो, तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ती खराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जाला. ओ भावार्थाचो घट आमी परगटता. जेजू नव्यान येतलो.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वुंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतेले आमाचो मेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, लुईस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणान सबरो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमुल्ल्या आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. हांव काय मरे देवाचे माये संगती बागेवन जुजेत सपती बागेवन धर्मदुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. सर्गी आमच्या देवा बापाची माया मोगाची दयाळायची भुरगीं जावन जियोंक ताचो आदार मागून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक भेटोवन दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो घास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान एकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मोगाचो आनी एकवटाचो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये
शांती दी आमकां शांती दी. पळयात हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक लाभलेली आमी सोमेस्त सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सस्ने जिविताच्या खणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. पियोचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारी आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भावा भयणीचे सेवेन जीवन सारू करपा दी म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Padre Pio Baba, Rękas Borit Krista Sargia, Amce Pasot Mag Baba, Salcia Kami Dekin Tuja, Asisi Chete Durbor Bate, Vide Bonaso Lord.
जालो भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश भरीत ख्रिस्ता सारक्या आमचे पासत माग बापा सच्चा कामी देखील तुझ्या प्रार्थुया. ये देवा तुवें कापुचीन याजक सा पाद्रे पियोक तुझ्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट थरान वांटेली जावचे वर्थ तें बाग फावो केलें. ताच्या विनंतीन कितें आमी अत्रेगोन मागतां ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियेवची आनी ताच्या जिवनपणाच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जिसादी तसात आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जिसादी तसात आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जिसादी तसात आणि सदा सर्वदा आमेन. संगतान म्हणया. ये पवित्र देवा तुझ्या सौरमीत मेर नासलेल्या वैभवा मुखार सरपडता तुका आराधन करता. तुझ्या सेवका भाग्यवान पाद्रे पियोचेर आमी दवरलेली भक्त ताच्या विनवणेचो आदार आनी आमचे मागणे तुझे सरपदवेदार महिमेक समर्पिता. हरगां जाग्याचे प्रॉब्लम सॉल्व जाले. जागो कन्वर्शन जालो. घर बांदूंक आसलें लायसन्स मेळ्ळें. PG हॉस्टेलाचें काम संपूर्ण जाल्ल्याक लोन बँकांतून मेळिल्ल्याक जाय पुरते पयशे आमकां दानीन दिल्ल्याक 10व्या क्लासींत आसलेल्या पुताक पास जावंक बरे मार्क्स मेळिल्ल्याक कुटुंबान माया मोग एकवट आयिल्ल्याक भलायकी बरी जाल्ल्याक सर्वीन अनवरांतले राखलेल्याक परगांवांतावन गांवांक येवंक परमिशन मेळिल्ल्याक पयरी सैरीक फावो जाल्ल्याक कानांचे आनी ताळ्यांतलो आल्लो हुलोप राविल्ल्याक आनंद म्हणलो एकलो कॅन्सर पिडेंत आसून मरता म्हण डॉक्टरान सांगिल्लें तो संपूर्ण रितीन बरो जाल्ल्याक अर्गां दितात. ते सवा कुटुंबांतले कश्ट परिहार जावंक रीण फारीक करूंक त्राण तेका जाणांक 2 जाणांक विजा मेळोंक तेका जाणांच्या भुरग्यांचे देणे फावो जावंक रक्तस्राव गूण जावंक तेका भुरग्यांक बरी भलायकी मेळोंक शेळ कोंकली गूण जावंक शिरो आनी हाडांची दूख गूण जावंक 7 जाणांक बरें काम मेळोंक 5 जाणांक बरी सैरीक मेळोंक 6 जाणांक काजाराचें कार्य बऱ्या रितीन जावंक 2 कुटुंबांत समाधान येवंक 5 जाणांनी आमाल पिवणें सांडोवंक तेका जाणांक काम करूंक उर्बा येवंक किडनीचे समस्ये गूण जावंक स्किमाक बांदलेले पयशे फाटी मेळोंक 2 जाणांची कोर्टीची केस बेगीन स्मुग्ध न्याय मेळोंक 2 जाणांक वायटीस खात्यार सांडोवंक तेका जाणांचे आचेर आसले खोट्या सक्तींतावन तांकां सुटका मेळोवंक देव आपोवणें लाभोवंक भवार्थांत तशें माणसुगेंत वाडोवंक डायबिटीस BP नॉर्मल येवंक ड्रग्स सेवन करचें सांडोवंक विघ्न अनवरांतलें राखोवंक कुटुंबांत राग झगडें पयस जावन बोगसणांनी मायामोग वाडोवंक बरो सांबाळ मेळोवंक कामांत बद्रती तशें प्रमोशन मेळोवंक बरें कर्ण शिकोवंक जाणवाय मेळोवंक बरो फुडार लाभोवंक टेन्शन डिप्रेशन पयस जावंक आनी समाधान येवंक आर्थीक समस्ये परिहार जावंक एका व्यक्तीन संपूर्ण रितीन परिवर्तन जावन देवा तें फाटी परतूंक भुरगें फाटी मेळोवंक सोर्न गेल्लें भांगार फाटी मेळोवंक ते 1 जाणांक ज्या कुटुंबा वयर केल्ले माट मंत्र सड तुटून वचून देवाची ससाय मेळोवंक कॅनडाक वचूंक इमिग्रेशन क्लियर जावंक सोंसणीकाय आनी बोळेपण मेळोवंक PG हॉस्टेलाक भुरगीं मेळोवंक कॅन्सर गूण जावंक कठीण पिडेंत वळवळचें तेगा भयण्यांक बरी भलायकी लाभोवंक 7 म्हयन्याचें एकलें भुरगें मर्सी पिरेरा म्हणलें तें इन्क्युबेटरांत आसा आनी कालच्या दिसा ताका उस्वास काडूंक जायनासतना ताजे हार्टबीट्स रावल्ले ते परतून संपूर्ण बरें जावच्याक परिक्षेंत बरें करान बरोवंक आमचो भाव बेन्न ICUंत आसा ताका बरी भलायकी मेळच्याक तशेंच आमच्या सर्ते सवा पासत आमी पाद्रे पियोच्या विनवणे मारिपात देव बापा लागीं मागया. नवण्याचे मागणे 4थो दीस 5:9 ये भाग्यवान साम पाद्रे पियो सदांच जेजूचो मोग सोदून ताका मानवून जियेवन जेजूच्या काळजा सारको याजक तूं जालोय. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा समोर आमची मागणी दवर म्हूण आमी मागता. आनी तुज्या काळजान तुवें ववयल्या जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मोगा पासत सरस्वर देव आमची दुर्बळ मागणी मानून घेव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं
तुजे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिटाव तशी आमची पदकां भोगूस आनी आमकां ताणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. जसो आदी तसोच आनी सदां सर्वता आमेन. सरपदवेदार देव आपले पवित्र कुशेकाल तुमची मागणी स्वीकार करो आनी आपलो भोव पवित्र महिमे पासत तुमचे आत्रेक तुमकां फावो करो. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. लदीन. सांपियो आमा बसत विनंती कर. सांपियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्ल्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो कश्टान वारान थिरासण सांबाळिल्ल्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो फ्रांसीस आसिसीच्या पटला उदारा. आमा बसत विनंती कर. सांपियो कापुचीन वडदीच्या अलंकारा. आमा बसत विनंती कर. सांपियो सोम्याच्या पाशावांच्या घयानी नटयल्ल्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो येवकरिस्ततें भक्तीन भरलेल्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांत्र बापाची काकुळत दाखयल्ल्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा. आमा बसत विनंती कर. सांपियो मागण्यांत थिरासण सांबाळिल्ल्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो तुज्या शांतीपणांत खालतो जाल्ल्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो आत्म्यांचे बाचावे खातीर वावरल्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायज जा. आमा बसत विनंती कर. सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या. आमा बसत विनंती कर. सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या भरवशा. आमा बसत विनंती कर. सांपियो आमा सोमेस्तांच्या आदारा. आमा बसत विनंती कर. सांपियो आमा पासत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसण्या कमी फौज आमचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या सेवका सांपियोक समर्पित जिवणेक आपणे दिवन विविध कृपे देण्यानी भरलोय आनी भाग्यवंत फ्रांसीस आसिसीच्या शेतान क्रिस्तसो याजक जावन माखलोय. ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसान थिरासणेन रावन क्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुज्या कृपे देण्यानी भर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवून ये बेगीच तू मोगा जरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवून ये बेगीच तू मोगा जरी. सताच्या आत्म्या सतमाकाशिक नीतीच्या सूर्या उजवाड फांक. सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवून ये बेगीच तू मोगा जरी. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वेश्वर तुमकां आशीर्वाद दिव आनी सांबाळू. आमेन. सर्वेश्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेश्वर तुमी सांपियोचेर दवरली भक्त मानून घेवन तुमची मागणी फलादीक करूं. आमेन. आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आनी तुमचे सवे सदांच रावू. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें उडोवपाय.
सोवे हांव परमोरी आशीर्वाद दिवांका बगन कुर्साचे कुर्वे निवरामका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी